आज तुम्ही तशें म्हणपाक गेले जाल्यार आज सगळो देशूच आज बीजेपी बरोबर आसा. ग्रामीण आनी शहर म्हणना सगळे कडेन पळयत जाल्यार बीजेपीमय वातावरण आसा. आनी हें कित्या खातीर जाता पळय, बीजेपी आमी समजूंक जाय की आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें, आमी लास्ट मनशा पर्यंत गव्हर्मेंटाचे बेनिफीट पावोवपाक आमी सगळे वावर करता. बाकीच्या पार्ट्या भशेन भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन आसतनाच लोकां पर्यंत वचना. इलेक्शन नासतना म्हणून 5 वर्सां खंयचे नाल्यार खंयच्या निमित्यान आमी लोकां पर्यंत पावता. एक तर म्हणजे स्किमीच्या निमित्तान पावता, एक तर म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या निमित्तान पावता, एक खंय आनी कितें सोशल हें आसलें स्किमी आसल्या जाल्यार त्या निमित्तान आमी पावता. सो लोकां कडेन आमचो कंटिन्युअस कनेक्ट आसा. बीजेपीचे प्रत्येक कार्यकर्त्याचो आपल्या वोटरां कडेन कनेक्ट हो चालूच आसा. इलेक्शन आयलें आनी मागीर आपली पॅम्पलेट वाटलें आपूण हें करतलो तें करतलो तशेंच ना करता. 5 वर्सां जेन्ना तूं लोकां कडेन कनेक्ट दवरता आनी तांची कामां करता, म्हाका दिसता ताचो रिजल्ट काल मेळ्ळा तसो आमकां रिजल्ट मेळटा. आनी हांगाच न्ही तर आज तुमी खंय पळया, बिहाराक पळया, दिल्ली पळया आनी आतां वेस्ट बेंगॉलाकूय पळया, सगळे कडेन बीजेपीमय वातावरण आसा. बीजेपीच सरकार करतलें. आतांय बी म्युनिसिपल कावन्सील येतले तेय बी हांव तुमकां आतांच सांगता बीजेपीचेच आसतलें. आनी फुडलो सरकारूय 2027 आमचो बीजेपीचोच आसतलो, तातूंत डावट ना. आनी हाजें एकमेव कारण म्हणटा की आमचे सरकारान केल्ली कामां, आमकां वेळोवेळ आमकां एसिस्टन्स मेळिल्लें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान नरेंद्र मोदी हांचे एक हें आज देशभरांत म्हणजे आमच्या देशाक एक विशिश्ट पावंड्याचेर पावोवपा खातीर जे त्रास सगळे बीजेपी करता हे सगळे लोकांक दिसता. आनी ते लोकांक दिसूनच खंय तरी असो रिजल्ट येता. ऑपोजिशन एकदां प्रत्येक टायम आरोप घालत आसता, वोट चोरी आनी कितें. आतां पयलींचें जें इलेक्शन जालें तें बॅलेट पेपराचेर शिक्को मारून आशिल्लें. आतां थंय कशी चोरी जाली हें काँग्रेसीन आमकां सांगचें की आतां कित्याक ओगी आसा काय म्हणटा तुमी. म्हणजे प्रत्येक कडेन जंय जंय आमी जिखतात ते अशें मेजॉरिटीक लोकां कडेन पाविल्ले म्हणून जिखतात, लोकांची कामां जाता म्हणून जिखतात, लोकां खातीर आज बरें वातावरण आमी करता हाच्या खातीर जिखतात. आनी तें आज प्रूव जालें की आज ह्या पळय प्रत्येक टायम आमचे आरोप घालताले तेय बी फेल जाले. म्हणजे प्रत्येक आरोप तांचे फेल जातात, होय बी आरोप फेल जालो. आनी फुडल्याय टायमाक हांव 100% सांगता भारतीय जनता पार्टी आनी 10 वर्सां पर्यंत आनी कोणूच चालोवंक शकना. अशे तरेन आमी लोकां पर्यंत वतली, तांची कामां करतली. जाता तितली कामां करपाचेर आमचो भर आसा. डेव्हलपमेंट राजकारण करपाचो आमचो निर्धार आसा.